नमस्कार. गोंय मुक्ती दिसाच्या पूर्वसंध्येर हांव गोंयचे बद्दल जेन्ना विचार करपाक बसलो तेन्ना म्हज्या मनान वेगळे वेगळे तरंग आयले. गोंयची सुटके झुजारी, गोंयचे सुटके लढो, ते आतां तातूंत भितर जाल्ली वेगवेगळी परिवर्तनां, तातूंत भितर जाल्ले वेगवेगळे प्रवाह, राजकीय प्रवाह, हांगचे समाजान भितर जाल्ले बदल आनी गोंय खंय वता. गोंय आमी योग्य दिकेन वतात काय गोंय खड्ड्यान पडपाचे नदरेन वतात, गोंय जिते आसा, गोंय मेला, कितें? आनी आमी गोंयच्या मुक्ती लढ्या सावन जी सपनां पळयल्लीं ती सपनां खंय आसात? ती सामको तांचो गोबर जाला काय तातूंत भितर थोडी कीट आसा, ही कीट फूक घालून परत पेटोवं येता काय कितें? आनी जेन्ना आमी अशे तरेची चर्चा करतात तेन्ना ही कीट परत पेट्टली, परत एकदां एक स्वातंत्र्य लढ्यांतली पळय जी तत्वां आसात ती परत एकदां जागृत जातली, परत एकदां एक मुवमेंट सुरू जातलो, गोंय वाचोवपाची चळवळ, अशें जावं शकता काय कितें? ह्याच विशयाचेर आमी चर्चा करतात सडेतोड नायक कार्यावळींत. आनी आमचे भितर आसात प्रोफेसर सुशिला मेंडीस. सुशिलाबाई, तुजे कडेन हांव एक तत्वचिंतक म्हूण पळयतां, इतिहासाचो अभ्यासक म्हूण पळयतां, आनी तूं जेन्ना उलयता तेन्ना आमकां ती तत्वां, स्वातंत्र्य लढ्याच्यान आयिल्ली जी पळय तत्वां आमच्या मुखार परत एकदां चिती जातात. आनी हांव तूं फक्त एक इतिहासाचो संशोधक म्हूण तुजे कडेन पळयना, हांव तुजे कडेन पळयतां एका स्वातंत्र्य लढ्याचो एक झुजाऱ्याचें चली म्हणून, एक स्वातंत्र्य लढ्यांतल्या झुजाऱ्याची धूव म्हूण तुजे कडेन पळयतां. आनी तुजे कडल्यान ती तत्वां आयल्यांत, तुजे कडल्यान तो वारसो हांव म्हणटा तो वारसो आयला. म्हणून म्हजो पयलो प्रश्न तुका तोच आसा. आज आमी पळयतात, आज 19 डिसेंबर गोंयचे मुक्ती दीस, तर तुज्याय मनान हे सगळे विचार, सगळे हो प्रवाह, यादी तुज्या मनान आयले आसतलो, तुज्या बापायचें काम पळयलां आसतलें तुवें, तो कशे तरेन झुजतालो तें तुवें पळयलां. सो म्हजो पयलो प्रश्न तुका हेच आसा, स्वातंत्र्य लढ्यांतल्यान जी पळय तत्वां आयिल्लीं ती तत्वां आज आमी विसरल्यात, म्हणून आमी गोंय बाजारान उक्तें करून तें अक्षर ताचो लिलाव चलयला, काय ती तत्वां अजून आसात? त्या स्वातंत्र्य लढ्यांतल्या लोकांनी सपनां कितें पळयल्लीं, ती एस्पिरेशन्स कितें आशिल्लीं? राजू, पळय, जेन्ना पुर्तुगेज हे देशाक सोडून गेले आनी आमचो लोक निवडून येतले म्हणून अपेक्षा आशिल्ली, आनी जे निवडून येतले ते लोक आमचे खातीर काम करून कॉमेस करतले अशें दिसतालें. सालाजार डिक्टेटर आशिल्लो आनी फ्रॉम डिक्टेटरशीप टू डेमोक्रेसी हें खूब डिफरंट पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स पळोवपाची स्वप्नां आशिल्लीं, आनी गूड गव्हर्नन्स हें कोर आशिल्लें. जे आमी कायदे काडटात ते कायदे आमचे लोक पाळटले अशें एक स्वप्न आशिल्लें. आनी हे कायदे कित्याचे? आमचे एनवायरमेंट, आमचे जग सांबाळपाचें, आमची दोंगर, आमची न्हंयो, आमचे बिचीस, प्रायो हें सांबाळपाचें काम हें दायज हे लोकांच्या हातीन आमी दितले, कित्याक आमी तेमकां निवडून हाडल्या न्ही, सो ते आमचें काम करतले अशें एक स्वप्न आशिल्लें 1961. आनी पंचायत इलेक्शन्स जालीं, MLAची इलेक्शन फ्रॉम 3 to 40 जाले, पूण कामां इम्प्रूव जालीं की ना? आतां आमचेच प्रतिनिधी MLA ते लोक गोंय विकून दितले हें आमी केन्नाय चिंतूकूच ना, की आमचे लोक आमचे गोंय सांबाळटले हें इम्पॉर्टंट आशिल्लें त्या वेळार. आतां आमी एनालायज करतात की हे लोक किती काम करतात ते, पूण वी कम टू रियलायज दॅट दीज आर द लँड माफिया पीपल हू आर हँड इन ग्लव्स विथ फ्रॉम द पोर्चुगीज. वी हॅव अ दिल्ली कॉलनी हियर of the rich Delhi people, and licenses are not taken care of. Everything is openly denied by money exchanging hands. I was talking to Peter Ronald D'Souza on the same topic, and ताणें तेंच सांगलें, लोकशाही, डेमोक्रेसी जी आशिल्ली ताजो एक अर्थ फाटल्या कांय वर्सांनी लोकांनी असो लायला की पॉलिटिशनाक चड पावर टू कन्वर्ट लँड, चड पावर अशे तरेची परमिशनां दिवप, चड पावर टू ग्रॅब द लँड, आनी त्या चड पावर घेवन ताणें लोकशाहीचो अनादर केला, लोकशाही काबार करून उडयल्या. सो लोकशाहींतल्यान लोकशाही काबार करपाचो एक प्रोसेस सुरू केल्ल्याचो
पिटर सामकें सांगता. हय, कित्याक जेन्ना लोकशाही न्ही तेका खूब डिफरंट कलर आसता आनीक लोकशाही म्हणजे कितें, आमची लोक आमी निवडून हाडल्या, आमचें काम करतले अशें आमकां दिसता. पूण जेन्ना आमी 2025 जेन्ना पळयतात तें एकदम बिलकूल दुसरी चित्र दिश्टी पडटा. आनीक विनेबिलिटी म्हणून कॅन्डिडेट उबे रावतात, निवडून येतकूच हे पार्टीसान ते पार्टी. आतां इलेक्टोरेट्स वोट बँक बेस्ड ऑन रिलीजन हे स्वातंत्र्य सैनिकां ते बिलकूल मानुना. जेलींक हिंदू जावं मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं भाव म्हणून एकठांय जेली आशिल्ले. आनी आतां हिंदू वोट बँक, कॅथलीक वोट बँक, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा असली चल्लां. सो गोवा थंयच उरलो, पूण कोण निवडून येतलो तेजेर सामको फोकस आसा. सो तूं म्हणटा अशें की स्वातंत्र्य लढ्यांतल्यान, मुक्ती लढ्यांतल्यान आमकां जी एक तत्वां जी पळय दिल्ली, ही तत्वां आशिल्लीं गोंय सांबाळपाची, गोंया पासत कमिटमेंट करपाची, गोंया पासत सगळे कॅथलीक, हिंदू, मुस्लीम हांकां सगळे एका बरोबर मुखार व्हरपाचें, ही तत्वां आमी विसरल्यात आनी ही तत्वाचो आमच्या फुडाऱ्यांनी पराभव केला अशें तूं मानता न्ही? मानताच हांव, कित्याक आमची जी हेरिटेज आसा न्ही ती कुंकोडे जावं की बाकीचे गांव जावं क्रिस्तांव जाल्यात, बट द एसेन्स ऑफ ब्रदरहूड सदांच आसा. गांवांनी पळय आमी एक मोडकेचे म्हणटात कुंकोळकार, म्हणजे थंय क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं तशें कांय ना. एक मोडकेचे. जेन्ना हांवें इंटरव्यू घेतिल्लो ऑफ फ्रीडम फायटर्स, स्वातंत्र्य सैनीक, ते म्हणटाले कितें, आमी एकूच मोडकेचे, तेमी भाटायले आमकां, तेमी म्हणजे ते कळ्ळे तुका. म्हणजे आमी अजुनूय एक आसा. कुंकोळ्ळेचे देसाय आनीक आमची क्रिस्तांवांचे चाड्डे जे आसा न्ही ते दे डोंट मेक एनी डिफरन्स अमंग रिलिजन्स. दे आर स्टील युनायटेड. बट वेन इट कम्स टू वोट बँक्स, then the political parties try to enter into this division making. कळ्ळें? आनीक हेंच सगळी पाड जाता. तुवें म्हाका बरें कॅथलीक तातूंत भितर एक बरें एसेन्स हाडलो. हांव सदां मानतां कॅथलीक म्हणटा ते गोंयचे बद्दल राखणेन भितर सामकें अजुनूय कमिटमेंट. कॅथलीक म्हणलें की तांकां गोंय आपलें दिसता, गोंय सांबाळचें दिसता, तांकां दिसता की गोंया खातीर लढो दिवपाक. अजुनूय गोंयचे वेगवेगळ्यो चळवळी जातात न्ही, कॅथलीक समाजूच त्यो मुखार हाडटा आनी ताचे खातीर सामकी बांदिलकी दाखयता. म्हाका जाय तें अशें की मुक्ती लढ्यान जेन्ना कॅथलीक आशिल्ले, हांवें जी पळय आयकलां तें की तेन्नाचे क्रिस्तांव गांधी टोपी घालपाक सामको तांकां बरें अभिमान दिसतालो, खादीचे कपडे घालताले, ते गांधी चळवळीन नेटान पडिल्ले, भारतीय चळवळीन पडले आनी तर गोंयान पडले. तुजे बापूय तर गांधी टोपी घालून गांवांत भोंवतालो. सो हे कॅथलीक जो पळय कमिटमेंट स्वातंत्र्य लढ्यान आशिल्लो, ताजे नंतर कॅथलिका कडेन एक दुबावान पळोवपाची एक प्रवृत्ती सुरू जाली. सो म्हाका मातसो हो काळ समजून घेवपाचो आसा. पळय, जेन्ना लढाव आशिल्लो पुर्तुगेजा विरुद्ध, तेन्ना एक आयडेंटिटी हक जमोवपाचो एक टायम आशिल्लो. सो ते जेन्ना गांधी टोपी, क्रिस्तांव लोक गांधी टोपी घालताले, तेमच्यो बायलो खादी सारीज घालताल्यो, माथ्यांक फुलां घालतालीं, जे चर्च एलाव करनाशिल्ले एज पर द लॉ. चर्च तांकां दोन दुट्टी झगडी करची पडली. एक चर्ची कडेनय झगडी करची पडली, एक पुर्तुगेज सत्ते कडेनय झगडी करची पडली. आनी सत्ता आनी चर्च तेन्ना हातान हात घालून भोंवताली. चर्च आनीक सत्ता एक जाली, स्वताचे फॅमिली कडेन झगडी करची पडली. की स्वातंत्र्य सैनीक म्हणपा लागले चर्च आनी स्टेट एक, आमी इगोर्जेंक काजर जायना. सो देर वॉज अ फॅमिली अपरायझींग. अशें आनी कशें जातलें काय म्हणून गांधी आश्रमां वचून गांधीची ब्लेसिंग्स घेवन लग्न जावपाचें तेमचे विचार आशिल्ले. नॉट आनी मागीर आफ्टर 61 my father got married in Old Goa, baptized the children. Understand the family, the school that my siblings went to, they were missionary run schools. The students who are Catholics are not baptized. So there was a community uproar. Forget the church and the state. The people where you get up in the morning and have to face your in-laws, your neighbors, they treat you with suspicion. Yeah. And now what happens is that
the Catholics or the Muslims, any minority, they have to prove their patriotism. Very bad, So yeah. this is not what we envisaged in a democracy. Okay, we never envisaged this from 61 to 2025 happening. Okay. That the T.B. Kunya said that the jail was a university of learning. There were Catholics, there were different, it never mattered. टी.बी. कुन्नाक जेन्ना तो भायर पडलो तेन्ना ताका इगर्जेन भितर पुरपाक दिलो ना. होय, कित्याक टी.बी. कुन्यान इगोर्जेचेर जेजुइतांचेर खूब बरयल्लें. पूण टी.बी. कुन्या जावं, लुईस मिनेझीस ब्रेगेन्झा जावं, जुलियांव मिनेझीस जावं, जुलियांव मिनेझीसान एक बूक काडिल्लो कॉन्ट्रा रोमा म्हणून, एगेन्स्ट रोम. सो हे तिनूय बरयल्लें खूब, पूण तेणें केन्नाय कॅथलीक धर्म सोडूना. Till they died. Correct. So Luis Menezes Braganza said that whatever the church is doing today is against the teachings of Christ, because there was a particular angle that the church took. If the viceroy or the governor died, the archbishop took over till the person came from Lisbon. So there was no difference between church and the government. There was a close connect. Although the colonizers had a different vision, Yes. the church missionary activities had a different vision, but there was a very close support of each other. Today church is different. म्हाका एक सांग, म्हणजे हाजो अर्थ असो जालो की जेन्ना क्रिस्तांव मनीस स्वातंत्र्य लढ्यान गोंयचे सट्टालो तेन्ना ताका चर्चीचे विरुद्ध पयलो स्टँड घेवचो पडलो, आपल्या फॅमिलीक दुखोवचें पडलें. सो ताजो त्याग जो पळय आसा तो हिंदू स्वातंत्र्य सैनिका परत चड अशें जालें ना. 100%. होय. कित्याक हिंदू स्वातंत्र्य सैनीक फक्त अगेन्स्ट द स्टेट झगडटाले सारकें. आनी कम्युनिटी फूल सपोर्ट आशिल्लो, सारकें. इरिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट. सारकें. बामण जावं, बहुजन समाज जावं, ते इट वॉज अगेन्स्ट द स्टेट. But here there was three different layers of anger directed against the Catholic freedom fighters. Yes, yes. And they had to first of all run away from Goa. Yes. And if the relatives who had at that time to go to Bombay, get a police clearance, the police would ask, where is this person? He's your relative. Oh. You know, so even the immediate family faced a lot of problems with the police. Sarke. People would just come, slap the women in the house. This type of things happened Sarke. in all the freedom fighters' houses. Sarke. They were searching for freedom fighters. सारकें सामकें. But that, that culture was different. Those people at that time, it was a proud thing to go to jail. Because everybody, my mother knew that if my father or any other freedom fighter went to jail, it was for the purpose of fighting against a foreign rule. सो हो जो पळय कमिटमेंट आशिल्लो तेन्नाचो तो तूं म्हणटा सारकोच आशिल्लो, हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं किंवा आनी कोणी जावं. एकदां स्वातंत्र्य लढ्यान पडले, गांधी आनी नेहरू तत्वा कडेन तूं निश्ट रावलो. आनी गांधी तर अशे तरेन चिंत्तालो की स्वातंत्र्य लढो म्हळ्यार कितें, त्याग म्हळ्यार कितें, ह्या होमखणांतल्यान तुवें कित्याक वचपाक जाय. हांव त्याच नरेन फुडलो म्हणटा. त्याग जेन्ना पळय कन्सेप्ट येता, तो त्याग कितलो मेरेन फुडें गेलो कॅथलीक फ्रिडम फायटरा कडल्यान. पळय, जेन्ना इतलो तूं सॅक्रिफायस या त्याग करता, आतां म्हजो बापूय मोस्ट ऑफ द फ्रिडम फायटर्स सोडून थोडे डायड बिफोर 60 years म्हणल्यार जाता, बिकॉज दे फेस्ड a very stressful life, personally as well as politically. कळ्ळें. आनीक तेमकां तेमी इतलो वावर केल्लो तेचो फ्रूट पळोवपाक ते उरले ना. हय, आतां तेमकां अर्दे जे खरेंच काम केल्लें तो आल्फ्रेड आफॉन्स म्हणून काणकोणचो, तेका फ्रिडम फायटराचे टॅग सुद्दां मेळूं ना. एंड ही वॉज नॉट इंट्रस्टेड, ऑल्दो ही रेज द फ्लॅग एट तेराकॉल. So along with Mark Fernandez and other freedom fighters. So some of these freedom fighters also took to alcohol, because there was a disproportion between what they dreamt and what they saw. Now I'm not saying that is an excuse, but there was a certain amount of bitterness within. ओके. आनी फुडार बरें जावचें, गोंयचो फुडार बरें जावचें तें आशिल्लेंच. पूण इन द बिगिनींग इयर्स
खूब बरें जाल्लें. Schools were built, colleges were built, the infrastructure was tried to be developed. आता Aloysius Suarez म्हणून एक गोवा लिबरेशन काउन्सिलाचो फर्स्ट एडिटर ऑफ गोवन ट्रिब्यून, तेणे एक ब्लू प्रिंट फॉर गोवा इन 1956 गोवा लिबरेशन बुलेटिनार बरयल्लो, आनी तातूंत तेणें बरयल्लें की मेन थिंग इज दॅट आर पीपल will be elected and we will rule ourselves. And तेणें बरो ब्लू प्रिंट दिल्लो, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, एड्युकेशन, टुरिजम, अशें जावचें अशी एस्पिरेशन आसा आपणाची. तेणें आपणा भाशेन at that time the journalists were also very different. Exactly. Means they were half in the movement. Never, you can say they were committed people. ही तत्वां टिळकान पासून आयली. होय. एक तो कार्यकर्तो आसपाय, तोय स्वातंत्र्याचो झुजारी आसपा जाय, आनी ताणें जेलीन वचपाक भिवपा जायना. होय, आनी तूं सगळी ते टायमाची न्यूज पेपर वाचल्यार, गोवा ट्रिब्यून जावं, गोमंतक जावं, दे वर चॅनल्स ऑफ प्रोपगेंडा अगेन्स्ट द colonial powers. Okay. So, and they did not earn anything. In fact, Menezes Braganzas had to put in the family money to bring out Most of these people did it. Udibat and Prakasha and Pradeepa. He was a landlord. बरं, ही त्या वेळा वयली पळय ही जी पळय मॅगझिन्स कॅथलीक स्वातंत्र्य सैनिकांनी सुरू केल्ली, तातूंत भितर भारतीय राष्ट्रवादाचो पुरस्कार केल्लो, इंडियन नॅशनलिझम हो तातूंत येतालो. सदांच येतालो. लुईस मिनेझीस ब्रेगांजाचो प्रकाशा, प्रदीपा तेमी फोडून उडयल्लो प्रिंटींग प्रेस, आनी तो मागीर फ्रॉम ओ दिबात ही स्टार्टेड प्रकाशा, प्रदीपा. ही गॉट अ हार्ट अटॅक एट द एज ऑफ 60 and died. So nationalism was foremost in fact on 18 June Goa Kranti Divas, when they went to Chandor cemetery to evoke that, because Luis Menezes Braganza was buried there. Everybody went with Gandhi topis and all to the cemetery, and there was a lathi charge there. So that Gandhi topi itself was aligning with wearing Indian clothes itself, giving your children Indian names. These were all. Yes, this even my sister Jahan, Babu Jai. So these were not typical Catholic names. And so the विचार जी आशिल्ली न्ही ती नॅशनलिस्टूच आशिल्ली from the beginning. Nobody can deny that, whether in the way of life or the writings they did or what stands they took. Not getting married in the church was also very nationalist at that point of time. Not baptizing your children till independence. Lambert the Mascarenhas said, I will not get married till Goa became free. So this type of conviction and commitment we question today, because this is not the commitment we see today for the love of Goa. सामकें खरें, सामकें खरें. म्हाका एक सांग सुशीला सर, परत विचार येता म्हणून नेहरूक सदांच एक गाळी मारपाचो एक यशस्वी उद्योग जाला आमच्या रायट विंग पॉलिटिशियनाचो. सो नेहरूक लागून गोंयचें स्वातंत्र्य 15 वर्सां 16 वर्सां उसर जालें अशे तरेची म्हणपाची एक आमच्या लोकांक एक संवय जाल्या. सो तूं कशें पळयता एज ए हिस्टोरियन म्हणून? जेन्ना नेहरू प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो न्ही, from 47 to 61, it was a good number of years. But if you go through his parliamentary speeches, he never lost touch with Goa. He had so many meetings in Bombay, in Chopati, in the halls, Patkar Hall, Shanmukananda Hall, all where the audiences were Goa. And of course, because of political reasons also, he had to prachar korcho potta ni Congress party. So he did come, and there were people in Bombay who stood for elections which Nehru supported. Now, Nehru, the way that it is done today, the criticism that is done today is not from the
you must understand Nehru's outlook, because the geopolitics of that time was such that he was for the non-aligned movement, and one of the Panchashils was not to commit military aggression. Certainly. So if he committed military aggression here, it would be going against his own tattva. And Pondicherry was a good example. Yeah. The French had left without any problem, Certainly. and Nehru आनी believed that would गांधीन follow. म्हणिल्लें- आनी गांधीन म्हणिल्लें आमकां गोंयची मुक्ती जाल्ली जाय एक सुद्दां बंदुकीचो फार सोडनासतना. होय. सो आनी गांधीचो जो भक्त नेहरू आशिल्लो न्ही, सो गांधीचे तत्वा विरुद्ध गोंयान येवन मिलिटरी एग्रेशन करून गोंय मुक्त जाल्लें नेहरूक नाका आशिल्लें. हय तें खरें, हय. पूण रायट विंग पॉलिटिक्स चड करून तेमची वोट बँक पळयतात, आनी ते दॅट बिकम्स अ वोट गार्नरींग. नेहरू इज टुडे मेड अ वोट गार्नरींग इशू. That Nehru did this wrong, this wrong, this wrong. At the same time, the balance sheet zaini, he did this right, this right, this right. All the steel plants, Bokaro Steel Plant, Hirakund, all this was his vision. The IITs, the IIMs, Okay. the starting of different public sector units. Now, the vision of Nehru, the education of Nehru, the understanding of Nehru. He was in the jail. Which of our present politicians have been in Exactly. jail? Correct. And He was there in jail for more than 10 years. yes, सो इतली वर्सां 9-10 वर्सां बंदखणेन उरप नेहरू सारख्या मनशाक, दीस इज एग्जाम्पल न्ही. रायट विंगांतले कितले लोक देशाच्या आनी गोंयच्या लड्या खातीर बंदखणेन गेले. होय. सो म्हाका अशें जाय, एका तेंपार नेहरूक सामको आदर्श मानताले. गोंयच्या मुक्तीक आतां 60 वर्सां नंतर नेहरू अचानक विलन कसो जालो, आनी गोंयचो हिंदू पळय जो आहा तोय ताजे कडेन विलनीश नदरेन पळयता. that is तूं पळयता. I mean, it is a result of the process of making Nehru a demon. There is a process involved. So it is not overnight. Now, if you take the politics of Goa or the politics of India, for the first 30-40 years, Nehru was not a villain. It is a recent trend Okay. to take a scapegoat, and it's a wrong scapegoat, because when you talk criticism of any human being, you have to speak the good and the bad. Okay, so you may be ruling the government, you may be having power, but our freedom fighters played their role in very difficult period. Okay, and being away from the family, being in jail, and the depiction that Nehru was a chela of Gandhi. Gandhi had many chelas, Certainly. but everybody may not have had the vision and the leadership qualities of not only being the Prime Minister of India, but almost being the leader of the world. Certainly. Keeping USA and Russia as who were superpowers, forming a third power. Certainly. Now, this requires vision, सामकें. and it just does not happen. Certainly. So, I think तूं म्हणटा तशें राजू सारकी न्ही, that the people of Goa, people of India are looking at Nehru differently. The educated minority may definitely not be influenced by this propaganda. गुड. बरें, म्हाका सुशीला तुका आनी एक प्रश्न त्याच अनुशंगान विचारपाचो आसा की नेहरू किंवा गांधी म्हणटाले हें जें कितें अपरायझींग जें पळय आसा तें गोंयच्यान येवपा जाय. आनीक पोर्तुगीज म्हणटाले ना, गोंयच्या लोकांक पोर्तुगीज जाय, गोंयच्या लोकांक भितरल्यान पोर्तुगीज गेल्ले नाका. सो अशे तरेन पळय, आनी तांणी सामके हुशार म्हणून पोर्तुगीज पार्लमेंटान कायदो पास करून गोवा इज देर ओन टेरिटरी म्हणून मान्यता दिली. सो म्हाका तुका विचारपाचें आसा तें अशें की हो जो पळय काळ आसा की अंदाज 47 धरया आमी, गोंयच्या देशाक मुक्ती मेळ्ळी ते 1961. ह्या काळान भितर गोंयान खरेंच लोकांक पोर्तुगीज गेल्ले जाय आशिल्ले काय मेजॉरिटी लोक म्हणटाले पोर्तुगीज आमकां जाय? आता तूं पार्लिमेंटरी डिबेट्स वाचल्यार की त्या काळाचे न्यूज पेपर वाचल्यार नेहरू इन हीज स्पीचीस had made it clear that Goa will be a part of India, but
the culture of Goa, the Sanskriti of Goa, Asmitai of Goa will be protected. Sarke. This was a promise made. Sarke. Okay, but that promise people looked at with suspicion. So it is true to say that even today there are people in Goa who are not, who don't believe in the term liberation. They say it is annexation. Yes. They say it is confiscation. Yes. So they have a right to their views. Certainly. But this minority, it was a minority. Yeah. There was a circular, the Goa in Margao, which talked about this kind of a thought that we have a right to be autonomous, not a part of India or Portugal. Correct. Although Salazar had written a lot that Goa is a province of Portugal, Correct. though it is so many kilometers away, Exactly. he said that. But geopolitically, how could also Goa envision to be separate from India? Correct. It is physically, it is like Hyderabad, or it is a part. पूण तुका अशें दिसता हाजेर कितें स्टडी जाल्या की गोंयच्या कॅथलिकांक त्या वेळार दिसतालें चल आमकां इंडियेनी वचपाचें ना पोर्तुगीज जर ना जालें जाल्यार आमकां एक ऑटोनॉमस एरिया म्हणून दवरात 100% आशिल्लें, आशिल्लें. but it was a minority. Okay. And they are with that thought process still today. That we believe in this, because in research I interview a lot of people, Yes. and they are very strongly of the affirmation that we should have been autonomous. Why are we forced to be a part of India? We have culturally no alignment with India. Our culture is different from the rest of India. So they have a right to their views. Yes. But the majority of the freedom fighters thought differently, where they believed that Goa was a part of India. So each तुजो बापूय कितें चिंत्तालो जो एक बरो खर खडेगांठ स्वतंत्र सैनीक हय पूण तेजे विचार कितें आशिल्ले ते हांवें आतां वाचल्या बिकॉज आय वॉज इन प्रायमरी स्कूल वेन ही डायड सो वॉट ही रोट ही टॉक्स अबाउट सत्याग्रह ही टॉक्स अबाउट गोईंग द इंडियन वे ही वॉज इन द क्विट इंडिया मूवमेंट सो ही वॉज इन गांधीज वार्धा आश्रम रविंद्र केलेकर ऑल ऑफ देम मेट देर सो his thought process was definitely to he wore Indian clothes. Yes. His wife dressed up in khadi. So it was definitely a pro-Indian leaning. But at the same time, there were people, I'm not saying maybe they benefited to a large extent by the Portuguese rule. So, and they are right in saying maybe now that you analyze that they were better off under the Portuguese. There was at least no corruption. There was rule of law. There was protection of the laws. Nobody would have to go to the High Court to fight against noise pollution. Very nice. हांव सुशीला ह्या तुज्या उतरांनी हांव ही कार्यावळ सोंपयतां बरें दिसलें तुजे कडेन उलयतात म्हाका एक स्वातंत्र्य सैनिका कडेन उलयताशें दिसलें तुज्या मनान तुजे पळय बापायन आवयन जी पळय तत्वां घाल्यांत त्या तत्वांक धरून तूं चलता हांव तुका स्टुडंट मुवमेंटाच्यान बारीक पळयतां आनी तूं उलयता आसतना म्हज्या दोळ्यान बारीकशी दुकाय आयली की एक अशे तरेची व्यक्ती हांगा आसा जी इतिहासाचो अभ्यास करतात खरें इतिहासाचें एक ट्रू पिक्चर लोकां मदीं हाडपाचो प्रयत्न करतात आनी हें ट्रू पिक्चर म्हळ्यार कितें की गोंयचो लोक कितें गोंयचो इतिहास कितें आशिल्लें आनी आमचें गोंय आमी आज खंय व्हरतात ह्याच कार्यावळींतल्यान हांवें सुशीलाक म्हणटा तशें हांव कार्यावळ सोंपयतां आयच्या मुक्ती लढ्याचे नदरेन आनी मुक्ती लढ्याच्या पार्श्वभुमीचेर फाटभुंयेचेर आमच्या मनान जे विचार आयले ते आमकां जें पळय सुपुल्लें गोंय आमच्या हातान दिल्लें 61 वर्सां पयलीं आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी खर कश्ट करून कॅथलीक समाजांतले स्वातंत्र्य सैनिकांनी तर केदो व्हडलो त्याग करून तें गोंय आमी सुरक्षीत दवरतात काय कितें ताजें संवर्धन करतात काय कितें आयच्या मुक्ती दिसाच्या निमतान ही मुलाखत जर आयकली तुमी सगळ्यांनी तुमच्याय काळजान तुमच्या एक आंगार एक कांटो फुलून येतलो आनी इतलेंच न्हय जें गोंय आमचे कडेन सोंपयलां तें गोंय सुरक्षीत ताजें संवर्धन जावचें अशे तरेचे उमाळे तुमच्याय मनान येतले ही मुलाखत वचून जर तुमच्या मनान अशे तरेचे जर उमाळे आयले जाल्यार म्हाका दिसता आयच्या ह्या मुलाखतीचें प्रयोजन यशस्वी जालें पळयत रावात गोमंतक TV.